नमस्कार. आम्ही शिगांव तुरीमरड हांगा आसा, ज्या जाग्यार फाटली कितलीशींच दीस जाले की एक बिबटो वाग येता आनी हांगा कुत्र्यांक व्हरता. खुबशे जाणांचे कुत्रे जे आसा हांगसर तेणी घेवन व्हरोन खाल्लेले आसा. राती तशेंच काल 15 तारखेक हांगा असोच रातचो 12 जावन 10 मिनटांनी हांगा तुरमरा वाड्यार बिबटो येयलो आनी हांगच्यान पसार जालो. तो CCTVन दिसता. 12 जावन 20 मिनटांनी कुत्र्याचेर तेणी हल्लो केलो. कुत्रे तेंचे तावडीच्यान सुटोन गेले. मागीर तो कुत्र्यांक सोदपाक लागलो. हे सगळे CCTVन कैद जाल्ले आसा. आनी जवळ जवळ 10 मिनटां तेणी हांगा आपलो थरार गेलो. थंय हेवटेन तेवटेन रावलो, रस्त्यार बसलो, पूण ताका दिसना कुत्रे. पूण मागीर कुत्र्याची जेन्ना जाग येयली तेन्ना तो परत 12 जावन 28 मिनटांनी परत ते कुत्र्या फाटल्यान लागलो. कुत्री दोग जाण हेवटेन पळय तेवटेन पळय आनी एकटो कुत्रो तेजे तावडीन सांपडलो. ताका घेवन तो गेल्लो आसा. हांगा गांवांत जसो वाग जो बिबटो येता हो 12 येता तेन्ना सुद्दां लोक जागे आसता, तरी सुद्दां हो येता आनी हांगा लोकां मदीं सामकोच भंय पडला. ह्या संदर्भांत आमी हेज्यान पयलीं फॉरेस्टाक कळयल्लें, पूण फॉरेस्ट पिंजरे लावपाक CCTV लायता म्हणून सांगताले, पूण लावनासलेलो. पूण हांगा जे आमचे शेजाराक आसा तेणी CCTV जाले 2 दीस जाले बसयल्यार ते CCTVन हो बिबटो कैद जालो. आनी हेची फुटेज आमी हांगा संबंदीत जे अधिकारी आसा वन खात्याचे हांकां धाडलेले आसा. DCF ताकाय धाडलेले आसा. आनी DCFान ही फुटेज पळयल्या नंतर जे आमी ताका रितसर मॅसेज केल्ली, त्या मॅसेजीनुसार तेणी हांगा रिप्लाय दिल्या की हांगा फाल्यां पिंजरो लावपाची तेंची तयारी आसा. फाल्यां ते येवन हांगा पळयतले अशें तेणी सांगलेलें आसा. पूण हो जो बिबटो आसा तो सतत हांगा येत रावतालो दिसता. कारण चवथी दिसांनी मात तो येवना. कारण हेजे हांगा जे फोग लायताले लोक तेज्या आवाजान तो येवनासलेलो. पूण आतां तेणी परत येवपाक केलां. लोक आपल्या आपल्या कुत्र्यांक घरांत घालून दवरिता. कारण हो जो बिबटो आसा तो सगळ्या दारान भोंवता. जो आमची सुद्दां एकनाथ खेडेकर हांचे सुद्दां आंगणांत तो कुत्रो व्हरपा खातीर बिबटो दारान भोंवता. सगळ्यांची दारान भोंवून जातकीर जे कोण कुत्रे मेळटा ताका घेवन तो वयता. आनी अशें करून एक कुत्रो ह्या वाड्या वयले कमी जाल्ले आसा. जे पाळीव कुत्री कोण आले आसा ते तेणी घरांत घालून दवरिल्ले आसा ह्या बिबट्याच्या भिवन. तेन्ना संबंदीत जे अधिकारी आसा तेणी हाचो बंदोबस्त करचो अशी लोकांची मागणी आसा. गोवा न्यूज 1 खातीर एकनाथ खेडेकर.